ही वेचीक पुताची वापर आसा पळय हे वांजेला भितरलो वांजेल म्हणटात. गॉस्पल विदीन द गॉस्पल म्हणटा ताका. कित्याक कोत्ताय ह्या वेचीक पुताच्या वापरींत तुमच्या सक्कड सवालांक जापी आहात हांगा सक्टांकी हांगा शिकोवन आसा. वेचीक पुताच्या वापरींत भुरग्यांक शिकोवन आसा. पुतात दोग जाण ते ताका बापायक भुरगीन ती आवय बापायक शिकोवन आसा. बापय बापायचे पूत ते आवय बापायक शिकोवन आसा. तरणाट्यांक युवा जाणांक शिकोवन आसा. कित्याक म्हळ्यार तो वेचीक पुताचो धाकटो पूत तो म्हातारो न्ही तरणाटो. ताचे उपरांत आनी कोण उरले प्रायवंतां तांकांय शिकोवन आसा. सांगता हांव तांकांय आसा. याजकांक आनी धर्मिकांकी आसा. सक्टांकी आसा. देखून अर्दी शिकोवन आज हांव सांगता अर्दी फाल्यां सांगता. कित्याक म्हळ्यार फाल्यां आयतारा वस्स वांजेल आयसत्व वांजेल हे आईचे मीस जाल्यार आयताराचे मीस. फाल्यां अर्दे उपरांतले आतां अर्दे पयले सांगता. आतां पयले सवाल वेचीक पुताच्या बापायक पूत कितले कोणाक गोत्ता सांगल्यार हुशार तुमी. कितले दोग म्हणून हांगा बरयला. सत्तू सांगा सत्तू सांगा कितले पूत पोटी मरनाचो दोग म्हणून हांगा बरयला. ते म्हाका गोत्तू न्हय तुमची गजाल बरी आहा बरी हुशार आहात तुमी. हांगा बरयला न्ही दोग पूत म्हणून. कित्याक गोत्ते हांवें सवाल विचारचें वेचीक पुताच्या बापायक पूत कितले म्हण विचारचें काल्याक गोत्ताय काल्याक गोत्ताय गोत्तू ना म्हणा उगोत्तात ना तुमकां गोत्ता जाल्यार हांव घाल्या सांगता कळ्ळें. हांव हो समिती सांगता गोत्तू ना खंय ओळे हो देवाच्या राजांत सड्ड पयस ना. देवाच्या राजांत सड्ड पयस ना म्हळ्यार लाग्गी आसा म्हणून अर्थ न्ही. तेय डावट आसूं दी कशें जावन कितें जावन तें सोडया. आतां वेचीक पुताच्या बापायक दोग पूत आसोंक साध्यच ना. ते गसाचे हांगा कितले आहात म्हणा दोग आसोंक जायना. कित्याक म्हण हांव सांगता आतां म्हाका आयका. कित्याक गोत्ताय वेचीक पुताच्या बापायक दोगूच पुताचो साथ ना. कित्याक गोत्ताय दोगी आसल दोगांनी बापायक दुखेला. उयगिने सांगा एकले पूत एकल्यान दुखो न्हू एकलो मोगा नासल्या म्हणना ते म्हणना बा दोन भुरग्यांक एकलो म्हणे बारका तेचो जालो. दोगी आसल हे दोगी बापायचे उतार आयकनातले वयगिने त्या व्हडल्या भावाक राग बळे बूद आगी ताका धाकटो भाव बूद ना म्हण धरया. व्हडलो भाव ताजो राग बळे बापाय ओडटा आसलो. व्हडलो पूत खंय वचना न्ही घर सोडन समा मो अल उल्या व्हडलो पूत घर सोडून गेलोय घर सोडून गेल्लो कोण धाकटो पूत तो सोडया. तो आसन तो सुधराना म्हण सोडया. तो सुधरला तो पाटी आयला. वो पाटी येवना. वो घर सोडून वचनातलो पाटी येवना. ते कितें पळया व्हडलो पूत बापाय ओडटा आसलो. एकय बापायचे गुण ताका ना. बापाय ओडटा म्हळ्यार कोणा ओडटा देवा ओडटा आसलो. बापाय ओडटा म्हळ्यार आमच्या संवसारी बापाय ओडटा म्हणचे न्ही देवा सांगता आसलो तो. एकच एक बापायचे गुण ना ताका. ताचे उलोवणें हंकार पळया ताचो उलोवणें पळया. तो काले म्हणटा म्हजो भाव आयला म्हणना तो तुजो पूत बापायक सांगता. हंकार न्ही गे असो ना. व्हडल्या पुता सिरियस तो एकदम सिरियस. देखून हांव म्हळें तुमी सिरियस जाल्यार तुमकां एकच आस्पत्री एडमीट करचें नाल्यार घालीचें तें कोणान. सिरियस जायनाकात. जबाबदार नातिल्ले मनीस सिरियस आसोन रावा. तुमी आसल्यार सगळो घरचीं तुमचें आसतात. पयल्यांचें तुमकां पुरो हे दोळवर आसनातले आज असले म्हळ्यार गेला म्हण चिंतूंक पुरो व्हडना. ते एक दोन दीस चिंतात गेला म्हणून मागीर कळटा ना वचना थांबा म्हण चिंतता. ताका ताजें उलोवणें पळया. काले म्हणटा गोत्ताय तो बापाय ओडटा आसन व्हडलो धाकटेची जोडया व्हडलो एका गुलामा बरी गोडलो. तो गुलाम गे बापायचो या पूत गी गुलाम तो व्हडलो भाव. वेचीक पुताचो व्हडलो भाव बापायचो गुलाम गे बापायचो पूत. गुलाम म्हळ्यार कोण गुलाम म्हळ्यार काम असो न्ही. कामाची आहात पळय आमच्या घर काम करतले आनी तोटान काम करतले कुलकार म्हणटा पळय ते गुलाम न्ही. ते सांबाळाक आसचे मनीस एम्प्लॉईज म्हणटात तांकां या वर्कर्स म्हणटात ती न्ही. गुलाम म्हळ्यार तांच्या केसाकेल गत आदार नातिल्ली तांकां मोलाक घेतला
आमच्या कामागारा मोलाक घेवंक जायना ती माना कामागार म्हणटात पळय एम्प्लॉईज या वर्कर्स म्हणटात पळय ती मानाची आनी मोगाची देवाच्या मानाची आनी मोगाची पूण गुलाम म्हळ्यार ताका मोलाक घेतला धनयान आनी धनी जाय जाल्ल्या बरी ताका मन जाती प्रास पाश्ट जाले ताका गुलाम म्हळ्यार त्या परिस्थितीक हाडून आयला काल वयतो ताणें देवा सांगत आसून देखून धाकट्या पुतांनी बापायक दुखयल्लें व्हडल्या पुतांनी बापायक दुखयल्लें वयगी न्ही सांगा म्हाका तशें जाल्यार बापायक आनी एक पूत आसा जेत कले भुरगे दोगी दुखयल्ले आनी एक पूत आसा जेत आसा न्ही आसा जेत नांव कालें ताचें आतां सांगा तिसऱ्या पुताचें नांव कालें हांगा ना कोण जायत तिसरो पूत कोण जायत तुमच्या लेकार कोण जावंक पुरो दादलो मनीस की बायल मनीस पूत म्हणटाना दादलो मनीस सद्याक दादलो मनीस मागीर मागीर दुसरें गजाल कोण नांव कालें ताचें तुमची आवाज ते पळयल्यार सगळो संवसार तुमच्या माथ्यार म्हणल्या बरी रावल्यात न्ही तुमी नांव घालें ताची वापर सांगिल्ली कोणें तर तिसरो पूत जेजूत न्ही जेजू सदांच देवाक मानवल्लो वयगी न्ही जेजू केदळा म्हणे देवाक दुखयल्ले आंगी उडास आहे तुमकां जेजून देवाक दुखयल्ले आंगे सादच ना जेजून देवाक दुखोवंक जायना ताणें ट्राय केल्यारय जायना देखून पवित्र सभा म्हणटा तो आदी आतां आनी सदां सर्वता देवाचो एकलोच पूत म्हणटा एकलोच पूत म्हळ्यार आदी आतां आनी सदांकाळ देवाच्या मोगाचो देवाच्या मानाचो आनी देवाच्या आशिर्वादान भरल्लो देखून तिसरो पूत देवाचो मानवाल्लो त्या तिसऱ्या पुता बरी तुवें जायजे ह्या दोन पुतांत तुवें शिकाजे हे दोन पूत आहात पळय हांचे तावन तुवें आनी हांवें शिकोवंक काल शिकचें गोता हांचे बरी आमी जावन वचो ह्या वेचीक पुताच्या बापायचे दोग पूत आहात पळय तांचे बरी तुमी करून नजो तांचे बरी तुमी उलोवंकी नजो तांचे बरी तुमी सोलोवंकी नजो सोलोंक म्हळ्यार पांयान चलचें न्ही जिणयेन तांचे बरी तुमी करिनाकात कित्याक म्हळ्यार दोगांनी बापायचें उतार आयकना मातेवाच्या वांजेलांत यात अध्याय 21 वाक्य 32 तावन 34 मातेवान बरयले हे लुकान बरयले शुभवार्ता मातेवान बरयले शुभवार्तेंत आसा अध्याय 21 वाक्य 32 तावन 34 थंय कालें म्हण घालां गो ते दोग पुतांची वपार म्हण घालां थंय इल्लेशें वयर साकेला थंय व्हडलो भाव करिना म्हणलो मागीर केलें पूण धाकटो भाव करता म्हणलो बापायन सांगलें करगुत्ता म्हणटा इल्लेशें उलटा दोगी आसल ह्या दोगांय बरी तुमी जावन नजो देखून ही रेतीर प्राजीत काळ आयिल्लो वार्षिक रेतीर म्हणून आसा देखून न्ही त्या उद्देशान न्हींत न्ही रेतीर करचेत तुमी त्या दोन पुतां बरी जायनाकात हांचे तोन शिका जे हे जायचे आमकां धाकटो पुती जायचे व्हडलो पुती जायचे वेचीक पुताच्या बापायचे दोगी पूत आमकां जायचे काल्याक गोत्ताय तांचे बरी आमी करचे न्ही तांचे बरी आमी केलें जाल्यार मागीर आमकां देवान हें जिवीत दिवन कालें फायदो देखून हांवें तुमकां म्हळें तुमी हेरांनी बेजारायंत आसल्या बरी तुमी बेजारायंत आसनाका तुमी हर एक पोटी कीप युअर सेल्फ कूल अँड काम ह्या संवसारांत व्हडले लापडे कोणाचे गोत्ताय तुमकां गोता गे ह्या संवसारांत लापडे म्हळ्यार कळ्ळें गे तुमकां लापडे हांगा म्हणटात की ना हांगा पापडे मात म्हणचे आसता लापडे म्हळ्यार उपाद्रा ह्या संवसारांत व्हडले उपाद्र कोणाचे गोताय आचे म्हळ्यार काले ह्या मांड्यार केंसां तावन पांया वरे कापले हे सामा आसल्यार हे म्हळ्यार मुस्तायकी भितर आपले ते सामा आसल्यार ही कूड आनी हो मांडो सामा आसल्यार काय लपडे ना वयगी न्ही पळया
तुम्ही गडबडच्या घाला ಗೊತ್ತಾय ये समाना ಈ ಕೂಡ್ तुवे कूल धरू नाही म्हणा संतोषांत आणि मोगांत तुवें धरू नाही तुवें चोडाडान चिंचे ही कूड रक्त मासाची कूड मोगान संतोषांत आणि कुरपेन देवाच्या कुरपेन दवरचे देवाचे काम चिंचे ताचे काम नाही ही ताची कूड नाही ही तुझी कूड ही कूड मुजी गी देवाची कोणाची कूड अरे कोणाची कूड ही रक्त मासाची कूड आमची कूड कोणाची कूड आमचे पाव दे उदा पियेतात असं नाही पिया म्हाका ताण लागला ती उदा पियेता म्हाका कशी जाली म्हणजे ताण गेली देवा करका देखून ही कूड आपले रक्त मासाचे कुशाल काय दोरा कुशाल काय जायचे मनशा जिवितान कुशाल काय नसल्यार तुम्ही यमकोणात आसात कोणी कितें म्हळ्यार या आपले तुम्ही तांचे बरी करनाकात तर या पुता बरी जाल्यार तुम्ही हे धाकट्या पुतान व्हडल्या पुता बरी दोगांकी बूत ना दोगांकी बूत ना अक्कल ना दोगांकी अक्कल ना तू तशें करनाका इन्सल्ट करताय तू कोणाक गोताय इन्सल्ट करताय कोणाक अपमान करताय गोताय जेजू तुझे ते जियेता ताका इन्सल्ट करताय तू जर तर दुखांत आसाय रडण्यांत आसाय आणि सुरसुरांत आसा जाल्यार तू तुझे भितर असच्या जेजूक अपमान करताय जाय गे तुका देखून हे दोग पूत तिसऱ्या पुता बरी जेजू देखून जेजूनी वोपार सांगताना ताचे विशय सांगोना तो केदाळरी जेजू आपणा विशय सांगनातलो जेजूक देवाचो पूत म्हणून पोवीस सभेन सुरविल्ल्या पोवीस सभेन सांगिल्लें जेजून सांगूना जेजून काल म्हणलें ताका मनशा पूत म्हणलें सन ऑफ मॅन म्हणलें पूण सुरविल्ल्या पोवीस सभेन सन ऑफ गॉड म्हणून ताका विशेष मानान आनी मोगान लेखलो कित्याक गोताय जेजू हर एका दिसा आदी आता आनी सदां सर्वता देवाच्या मानाचो आनी देवाच्या बेसावांचो आशिर्वादाचो शिवर जालो देवाचो जेजू देखून मोगाळ भाव भयणीनो आमी तुमी कितले बागी गोताय कितले लाकी गोताय आमी कित्याक वो जेजू आमचे थंय आमचे भितर आसा कितले संतोषांत आसा जे एकूच कारण जेजू मुजे थंय आसा म्हणल्यार संतोषांत तुमी आसल्यार कोणी मेल्यारय तुमचो संतोष वचना हांवें पळयलां थोडी जाणां ती केदाळरी संतोषांत आसतात पूण खंय मुणी तांकां नाका जाल्लें आयकोंक मेळ्ळ्यार मरणाची खबर नाका जाल्ली कोणाक जाय ती खबर आयकूंक नाका ते एक सोडून दुसऱ्या गाले उलया म्हणटात लुकसाण नश्ट ते नाका ते नाका ते सोडून दुसऱ्या गाले उलया म्हणटात मागीर आनी काल्या लुकसाण नश्ट जालें मरण जालें मागीर हे उगडोवन घेवचें जिवितांत उगडोवन घेवचें कालय उगडोवन घेवचें ते नाका ते एक सोडून पिडा पिडा ते नाका ते नाका ते नाका ते एक सोडून दुसरे उलया अवघडा यो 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 ते नाका दुसरें जर तर तुवें तुकाच जेजूच्या संतोषान दवरलाय जाल्यार तुका कितेंय जावं कोणी जावं तुका तुज्या जिवितांत संतोष लागाड काडूंक शकना देखून तिसऱ्या पुता बरी आमी जायचे आतां इल्लेशे मुखार या आतां धाकट्या पुताक लागीं येवचें आमी आतां धाकटो पूत ताणें आपल्या बापायची आस्त आनी पुरा विसारली आनी बापायन दिली हांगा मस्त जाण बापाय आसात तुमच्या भुरग्यांनी आतांत हांगा बसल्यात पळय येल्ल्या भुरग्या हांवें काजार जावन भुरगीं जाल्ले भुरग्यांनी आमच्या भुरग्यांनी तुवें भुरग्यांनी म्हळ्यार इस्का लावायच्या या कॉलेजींत आसच्या भुरग्यांनी बाबा म्हजे आस्तीचो वांटो म्हाका दी म्हळ्यार दिता ती तुमी ओडिनान गे दोन बेतांत काल म्हळें आस्ती ओ बापाय म्हळ्यार बाबा आस्तीचो वांटो म्हजे आस्तीचो वांटो दिली तुम्ही जावयेत न्ही गे वेचीक पुताच्या बापायचे की तुम्ही जावयेत तुम्ही काजार जाल्ल्या उपरांत ती दिनात हांवें सांगलां काजार जाल्ल्या उपरांत हांव बापाय सांगलां तुमच्या भुरग्यांच्या नांवार आस्त बरोवन दिनाका वील करा वील जाल्यार करा काय जायना मागीर बदली येत ना भुरग्यांच्या नांवार दिनाकात मागीर सांगूंक जायना मनीस केदाळा गुंता म्हूण सांगूंक जायना तुमी दिनाकात तुमच्याच नांवार आसून मरता तुमच्या नांवार आसून पूण वील करून दवरा ते म्हणना वील करून दवरला काय नांवार केलें जाल्यार गेले तूं सांगूंक जायना न्ही गे कितलीं भुरगीं एकामेका उलयनात गोत्ताय पळयलां तुमी
कितली भुरगीं एकामेका लागीं उलयना दावो बापाय लागीं उलयना कित्याक म्हळ्यार एकल्याक चड दिला आनी एकल्याक उणें दिला उणावार करून दिला तो पळोवन दी ती पळोवन दी हांव केलें पळोवचें चूक तुजी तांची न्ही तुज्यात नांवार दवर म्हजेत हांव नायक पुरा तुज्यात नांवार आसून मरतावर तूं मेल्ल्या उपरांत खालें करून दी पूण वील करून दवर एकल्यान खावचें नाका सकडी खावन दी वील करून दवर वील बदली मरतावरे बदली मरतावरे न्ही मंड समा आसतावरे वील बदली मंड समानांतल्या बरोबर वील बदलूंक जायना कित्याक म्हळ्यार मागीर ताका मान्य येताना पूण ह्या बापायन इसारल्या कुडले दिले देखून आनी तूं पळया देव आमचे थंय कितलो मोगाळ पळया देव आमी चिंतिल्ल्या बरी न्ही देव आमकां एकच एक उडास दवरना आमचें गोता की तुमकां थोड्या जाणांक तांची पथकां मात्र न्ही हेरांची पथकांय उडास आसात ऐका लागीं तुमकां गोत्त ना तांची पथकां जालीं मो हेरांची पथकांय उडास आसात पूण देवाची गजाल तुवें काल वरें केल्लें ताका उडास ना आईचेय तो उडास दवरना तो उडास दवरना ताचें काम न्ही तें देखून वो बापय देव म्हणलो जेजू म्हणलो आसा पळय तो तुज्या जिवितांत तुका कितें बरें तुका खंयचे मानाचे आनी मोगाचे मात पळयता देखून देव मोगाळ बोगसणे सोदाता आतां या पुताचे या बापायचे दोगी पूत एकलो पूत दोगांत एकलो पूत सगळे बापायची मर्याद काण सोडली ताणें आतां ते उडास दवरा तो जुदेव बापय जेजून ही वापार सांगतना बापय म्हळ्यार जुदेव धर्माचो पूण ताजो पूत आहा पळय तो जुदेव आपलो धर्मंत सोडून अन्य धर्माक गेला हे उडास दवरा बापायची मर्याद ताणें काडल्या बापायचो मान काडला बापायच्या देवाक ताणें सांडला बापायच्या धर्माक ताणें सांडला बापायचें कुटाम ताणें सांडला कितल्या फावटी भुरगीं सूख केल्ल्या वेळार आवय बापायक दुर्सातात आयकलां गी तुमी आयकलां खंय म्हणी भुरगीं आडवाटे गेल्यार ती आवय बापाय तरलीं ती म्हण नाका तशें तशें जाल्यार ह्या बापायक तुमी गाळी दितात गे वेचीक पुताच्या बापाय गाळी दितात गे ह्या बापाय निमते तो पूत पुरा इकून लागाड काडन म्हणटात गे ना म्हण नाका हे उडास दवरा भुरगीं आडवाटे गेल्यार आवय बापायक बोड जोकी नाकात तशें म्हळ्यार आवय बापायची सूख ना म्हण न्ही तशें न्ही तें काल म्हणचें म्हळ्यार हांवें भुरग्यांच्या कर्माक आवय बापायक बोड जोगचें समानी ह्या वेचीक पुताचो बापय इतलो मोगाळ जाल्यार त्या पुतांक ना न्ही तो मोग ताका बापायची सूख न्ही पूण आवय बापायक आतां लिसांव तुमच्या भुरग्यांनी तुमी बेजारायेंत आसचें पळोवंक मेळो नजो तयारात गे तुमी आवय बापायनी तुमच्या भुरग्यां मुखार तुमी बेजारायेंत आसूंक नजो कित्याक तुमकां पळोवन तीं तशेंत करतात तुमच्या भुरग्यांक तुमचे तावन थोड्या जाणांनी विचारलें म्हाका आवय बापायंतान भुरग्यांक कितें सड्ड गरजेचें म्हणून यंत तुमी भुरग्यां मुखार बेजारायेंत आसूं नजो तुमकां बेजाराय करीत जेत्त जाल्यार भुरगीं इस्कालां येतात पळय ताचे उपरांत सुरू करा बेजार करूं पाटी येवच्या भितर तुमचे बेजाराय बंद करून बिगान दवरा मागीर करनाका हें गरज तुमच्या आवय बापायतान भुरग्यांनी राग पळोवंक मेळना जो तुमच्या भुरग्यांक येद्दोळ मेळ्ळें जालें कांय करूंक जायना तुमच्या आवय बापायतान तुमच्या भुरग्यांक केदाळाच तुमी रागार आसचें पळोवंक मेळना जो कित्याक गोताय जर तर तुमच्या भुरग्यांक तुमचे तावन तुमी रागार आसचें पळोवंक मेळ्ळ्यार ती जेजूक होगडायतात मागीर ती बरी भुरगीं जावचें कशीं तुमी काल चिंतात तांकां बरें करून पयलो कुमगाराचो बरें फंक्शन केलें सगळ्या वाड्याक शेजारच्या वाड्याक आनी सगळ्या पिरगेच्याक आपयलें काळजारा बरें फंक्शन केलें तें जाय की भुरग्यांक तें गरज ना पयलो कुमगार जाय जेजू जाय तांकां गरज घालें गोताय हे सगळ्या वाड्याक आनी पिरगेचें जेवण करा नाल्यार बिरमत कॅटरिंगाकारांक शिकत ताणें बिझनेस वमते पडोवंका जेवण आनी करा आप पुराण आपया आमकांय आपया हांवें पुस्तकांतलें येता तें म्हणचें न्ही हांवें काल म्हणचें म्हळ्यार
तुमच्या भुरग्यांनी तुमचे तावन राग पळोवंक मेळना जो तुमकां आतां राग करजेत्त म्हणून जाल्यार भुरगीं नातल्या वेळार करा घरा नातल्या वेळार भुरगीं नातल्या वेळार म्हळ्यार घरा नातल्या वेळार तुमच्या भुरग्यांनी आवय बापाय उगडास दवरीचे तुमच्या भुरग्यांनी तुमचे तावन झगडें पळोवंक मेळना जो तांकां तुम्ही आवय बापायनी झगडचे झगडा तुम्ही हांव नाका म्हणना झगडा कोण घट्ट पळया ते म्हणना ते आपरूप झगडे हारले बरें पूण भुरग्यां मुखार करनाका ती नातल्या वेळार करा एकत्र ती दोतोर निवेतात पळय त्या वेळार करा या आनी खंय मिसा गेल्ल्या वेळार म्हणना म्हळ्यार घरा नातल्या वेळार मिसाक म्हणणे घरा नातल्या वेळार या थंय खंय इस्काला गेल्ल्या वेळार करा तुमकां झगडें करीत येता म्हणून तुमी आंगवण घाल्या जाल्यार करा झगडें केल्यार तुमी एकामेका तुमी जेजूक वगडयतात तुमी विद्यार्थ करा तुका जेजू जाय की झगडें जाय की लेख करा तुका जेजू जाय की रागार जावचे जाय की लेख करा हांव काय म्हणना देखून तिसऱ्या पुता काडला हांवें हांगा नातल्यार हांव हाडला तो जाय जेत तो नातल्यार ही कली वापर तिसरो पूत नातल्यार ही वापारच वापर न्हय म्हज्या लेकार तो गरजेचो ताका पळोवन शिकचें आमी शिकचे हांकां पळोवन न्हय ताका पळोवन पूण हे जायचे हे कित्याक जायचे गो ते दोग जाण व्हडलो पूत आनी धाकटो पूत म्हळ्यार त्या बापायचे हे बाबाव कित्याक जायचे गो ते तांचे बरी आमी कर नजो म्हणल्या खातीर मात जायचे तांच्या बरी करूंक न्हय हांच्या बरी करूंक येनाका हांच्या बरी आमी कर नजो देखून आवय बापायनी उगडास दवरीचे तुमच्या भुरग्यांक तुमचे तावन बे पळोवंक मेळना जो बे तुमकां भियान रावंक जायचे जाल्यार भुरगीं नातल्या वेळार भियान रावा तुमच्या भुरग्यांक तुमचे तावन अक्लास पळोवंक मेळोन वचो कित्याक थोडी भुरगीं हांवें पळयलां ती काळोख जाल्यार घरा येनात आमी तांच्या बरी भुरगीं आल्या इस्काल सोडल्यान तर 4 पांयान धांवचे आमी घरा एक फावटी घरा वचून पडटा वरे पुरो पुरो जाता कित्याक आमकां 2 सर्ग आहले इस्काला वेताना एक इस्काल क्लास आसतना इस्काल मागीर आनी हे सर्ग आमची घरा आतांचे भुरग्यांची गजाल पळयल्यार ती काळोख जाता वरे राखोना थोडे बस स्टँडांत आनी खंय खंय की तांची सूख न्हय तुमचे ते परां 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 आयकोनच्या बदलाक ते खंय वाटेर आनी घाले कोणा कडेन पट्टांक मारना या आनी कोणा लायन मारना आनी कोणा पळोवन बसचें बरें म्हूण चिंतात ती देखून हांवें म्हणलें तुमच्या आवय बापायनी उगडास दवरीचे तुमच्या भुरग्यांनी तुमचे खंयचेच साबण पडचें पळोवंक म्हणलं साबण पडचें म्हणल्यार तोंडान न्हय उतरांनी म्हळ्यार साबण तूं अयो थोडे फावटी पळयचे तांकां हांगा ताळो ना कोलो ताळो कोत्ताय घरा आनी थोडे फावटी हे करचें वासा पास म्हळ्यार ना फात म्हाका ताळो येना म्हणचे ताळो येना घरा पळयचे तांच्या शेजारच्यांक मात न्हय कुशीच्या वाड्या घरांक आपयता किंक्राट मान ताळो कसो आयलो तो जेजून वगडयला जेजूक वगडयल्या तिसऱ्या पुताक वगडयल्या उपरांत तुका झगडें सोडून मागीर कालें करी येत तुवें देखून हांवें म्हळें आवय बापायनी उगडास दवरीचे भुरग्यांक कांय बूज सांगची गरज ना तुमी तें करनाकात हें करा बरो भुरगो जायचे थोड्याची तुमी न्ही उरल्या न्ही हांव गेला थोड्या जाणां कडेन आळे पुता तूं ताका सांबाळून उठोंक जायना बसोंक जायना 2 वर्सां प्रायसो चेडो 2 वर्सां अंगणवाडी वचत जाल्यार 3.5 जायचे मग 2 वर्सांचो चेडो ताका उठोंक जायना बसोंक जायना भुरगो धाकटो आळे पुता पत्रा पयलो तूं कालन देताय सांग कालन देताय रे म्हळ्यार ताणें जावचें घालें कारण म्हाका सारकें उबें रावन तांगाना पायलेट जाता म्हणलो केप्याक दिचे म्हणून बगलें म्हाका पायलेट तुका सारकें धरणीर उबें रावंक वतना विमानाचो पायलट घे कालें बरें शिकयतात नाका जाल्लें तें तो पळोवन घेतात पायलट जावचें या विमानाचो बटलेर जावचें तें मागीर 10वी पियूस जाल्यार पळयतात त्या भुरग्यांक तुमचे तावन संतोष पळोवंक मेळाचे तुमी आसो नासचें पळोवंक मेळाचें भुरग्यांनी तुमच्या भुरग्यांनी तुमी घरा आसली आवय बापायनी एकामेकाक पळोवन आसो नासचें पळोवंक मेळाचें नाजाल्यार त्या भुरग्यांक आनी त्या भुरग्यांक फावो केल्ल्या देवाक तुमी अपमान केलें भुरगीं देवाचें देणें गोतागे थोडे जाणां चिंतूंक आमची भुरगीं घाल आमचे भुरगीं नातल्या कडेन इसारा भुरगीं आसल्या कडेन न्ही भुरगीं नात आनी भुरगीं नातल्या खातीर एका भुरग्याच्या देण्या खातीर आशेतात तांच्या कडेन इसारा भुरगीं
भुरगीं नांताना देवा करका भुरगीं जायनातल्याक म्हणनात पळय त्या काजारी जोड्याकडे विचार नाका तांच्या दिसान फायदो ना भुरगीं जायनातल्या देवा करका म्हणून तांच्या कडेन भुरगीं जावनांत काजार जावन भुरग्याच्या देण्या खातीर आश येतात तांच्या कडेन इसारा भुरगीं कोणाची ती घाले म्हणटात गो त्या देवाची नाल्यार तांकां जायची आसली जर तर भुरगीं काजार जाल्ल्या गोबैलांची जाल्ली जाल्यार तांकांय जायची आसली ती गोबैलांनी देखून भुरगीं तुमचे तावन आयल्यान शिवाय तुमची न्हय ते देवाची देखून तुम्ही संतोषांत आसचे भुरग्यांक बारीक गरज तुमकां कितलेंय एकामेका विशयांत दुरसंक आसल्यार भुरग्यां मुखार तुमी आसोन रावा त्या वेळा तुमची भलायकी बरी उरता हे जायचे भुरग्यांक तुमचे तावन तुमचे पयशे तुमचे व्हडले बॅग त्या बॅगा वयर एक रास बूक आमच्या मांड्यान शेण काले गोत्ता भुरग्यांक कांय गोत्तू ना भुरग्यांक हांवें पळयलां 10वी जाल्ली PUC जाल्ली डिग्री जाल्ली भुरगीं आहात पळय कांय गोत्तू ना तांकां म्हाका 10वे क्लासीचे केल्ले आनी किवडे आसा हांवें सो इल्लिंदा सूर्यानिगे ಎಷ್ಟು ಕಿಲೋಮೀಟರ್ म्हण विचारचें तांकां सुर्याक हांगा तावन कितले किलोमीटर म्हाका आजून उडाचा ती मेदून बसतात सुर्याक हांगा तावन कितले किलोमीटर ताणें परिक्षे वाचला बाजून गावंक येना तुमच्या भुरग्यांनी तुमचे तावन मोग पळोवंक मेळाचे म्हळ्यार तांकां मोग दिवचें न्ही तुमी मोगान आसचे आवय बापायनी तुमी तुमच्या भुरग्यां मुखार मोगान आसचें तांकां पळोवंक मेळाचें त्या दाळा ती चिंतात ಎಂತ ಜೀವಿತ म्हळ्यार हे कालें मोगान आसचें कितलेशे भुरग्यांक मेळटा तुमी आतां चिंतूंक पुरो हे पुरो आयकोन या देवा म्हज्या अशें जाल्यार नाका आहले भुरगीं नाका आहले काजारी नाका आहले हे लापडेय नाका आहले म्हणून तशें म्हणनाकात तुमच्या भुरग्यांनी तुमचे तावन सदांच एकामेकाक तुमी कितल्या मानान आनी मोगान लेखतात तें पळोवंक मेळाच देखून हांवें म्हळें भुरग्यांचे हक्क द रायट ऑफ द चायल्ड इज टू बी हॅप्पी भुरग्यांचे हक्क घालें गोताय भुरग्यांनी संतोषांत आसचे तुमच्या बरी जावन वचो तुमच्या भुरग्यांनी तुमच्या बरी म्हळ्यार कोणा बरी आवय बापाय बरी भुरग्यांनी जावन वचो तुमच्या इल्लें वयर जायचें ती वयर आसाचें तुमच्या इल्लें चड संतोषान तुमच्या भुरग्यांनी आसचें बरें पळया तुमचें बरें जाल्यार तुमकां इतलें टेन्शन घे तुमचे राटावळे थोड्या जाणांच्या मांड्यांत देव एकसोड सगळें आसा यमकोंड पयिल्लें आसा मागीर यमकोंडा भितरले उजो दांता किर्लोणी ते पुरा गेला न्ही पळयत पुस्तकांत रडणे पुरा गेला पुरा आसा ओ थोड्या जाणांचे हें आहा पळय तकली आहा पळय तें पळय हें काले म्हणटात तें वेस्ट काल्ले वेस्ट आहा पळय खावन उरले तें डंप करतात एका घालतात तें सदांय काडनात हप्त्या एक पटी म्हयन्या एक पटी काडचे थोड्या जाणांनी काडणं ओळ ते तांचे इतला भायर उडोवचे आनी एकल्याचे इतला बरी मनशां ही बारी बरी मनशां हांकां रेतीर खंय हांकां रेतीर न्ही हांकां गलीजे मंड्याचार ते डंप केल्ले आहा पळय गलीज त्या प्रकार तांची मोत आनी काळीज करून धरला थोड्या जाणांनी कित्याक म्हळ्यार देव एक सोड जेजू एक सोड सक्कड आसा तांच्या जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो कितलें मोटवें हें जिवीत उडासतोरा कितलें मोटवें गोताय आनी सड्ड दिसनात आमकां सड्ड दिसनात म्हळ्यार एक 50 वर्सां आसात हांकां पुरो 70-80 म्हाका डावट म्हाका 10 वर्सां मेळ्ळ्यार पुरो कित्याक म्हळ्यार म्हजे लेग तितल्यान ताल्ले मेळना जाल्यार देवा करका मेळिल्ली तूं सड्ड बोनस तुमकां म्हणचे हांवें कितलीं वर्सां आतां न्ही 60-70-50 जालीं देखून आतां म्हणी इल्लेशें संतोषांत आनी आसोन रावा आनी केदाळ आसचें तुमी मेल्ले उपरांत ते मेल्ल्या उपरांत आसोंक जायना मेल्ल्या मनशाक पळयला न्ही मोता कित्याक ताका मेल्ल्या मनशाक तकली काम करता खंय म्हणी मेल्ल्या मनशाक मांडो काम केल्लो जाल्यार वाजयना न्ही तुमकां पेट्यान गेल्ल्या कुठले पुरो जोडटा कितें तर जिमेत्रेंत देखून इल्लेशें संतोषान रावा आनी आसचे दीस उणे म्हणून बेश्टेंत कोणें कालें सांगलें कोणें कितें म्हळें ताणें दुखयलें ओ थोड्या जाणांची गजाल पळयल्यार राव पळय 10 वर्सां आदीं कोणें कालें म्हळां घालें म्हळ्यार तूं पिसो म्हळां तर सांगलें न्ही जाल्यार समज हांव कितें म्हाका गुत्त ना एक फावटी सांगलां तूं पिसो म्हणून आनी तें एक 2000 फावटी रिपीट केलां ताणें म्हळें हांव पिसो ताणें म्हळें हांव पिसो तिणें म्हळें हांव फिरकी म्हणून कितले फावटी 2000 फावटी आतां तूं मेंटल जालाय मेंटल म्हळ्यार ते आस्पत्र्यान मानसीक आस्पत्र्यान पिडे आसा तो न्ही ते पाप ते देवाक मोगाचे हे मेंटल म्हळ्यार
समास आहे तू एक चूर संतोष तुका ना, तुका समाधान ना, तुका तुझ्या जीवितांत एक मोग म्हणले ना, तुझ्या जीवितांत खुशाल काय ना, तुझ्या जीवितांत दादोस काय ना. हे जायच देखून रेती राष्ट्रीय यत्तू उद्देशान जेजूच्या संतोषान तुवें आसा जे देखून तुका उगडास वर्सा एक बडीवणे उगडास करचे या खातीर देखून हांवें सांगचे आवय बापायची जबाबदार उडास तोरेजे आवय बापायतान भुरग्यांनी सदांच संतोष मोग एकवट पळोवंक मेळाचे भुरग्यांक आवय बापाय मध्ये एकवट. आता आनी इल्लेशे मुखार गेल्यार आणखी सबार संगती आसा ते ताचे उपरांत काले म्हणटा गे म्हळ्यार आतां तो पूत घर सोडून गेल्लो तुमकां पुरो जालें गे रावचें गे म्हण येत न्ही हे 5 मिनटांना केर करता मागीर मीस आसा मीस मुखार सोडून येता. आतां हो पूत घर सोडून गेल्लो तो घर सोडून गेल्लो जाल्यार बापूय ताका सोदून वचना. तुमी जाल्यार कालें करता जाल्यार गोताय तुमी बापूय मात न्ही आवय बापय म्हळ्यार काली बापय म्हण चिंते नाकात आवय आयले कित्याक ते पवित्र पुस्तकाची भास भाऊ म्हळ्यार भयणी आयले त्या काळार बहीण म्हणले शब्द उपाय करचे आपले भाऊ म्हणटाले भाऊ म्हळ्यार बहीण आयले बापय म्हळ्यार आवय आयली. तुम्ही जाल्यार बापय तुम्ही सोदून वता आल्यात वो खंय गेलो वो कालें करता भविश्यां चिंता ह्या बापाय काबार मेळ्ळी तो दुकरांनी कांवचे सांगोक आता म्हणून तुमकां जाल्यार बरें दिसाना आसलें तुम्ही 4 पायांत बाड्याची गाडी कर म्हणे ह्या बाईक काडून धांवता आल्यात पाटी हाडून कित्याक गोताय मर्यादेचे सवारले तुमकां जाय तितलें घरां आसा बापायक आनी वो पूत जंगली ते दुकरांचे सांगोक आता म्हण तो गेलो गे तो वचना. देखून आवय बापायनी शिकाचे आजकाल भुरग्यांचे हांवें आयकलां हांगा गुंतून हांगा आसचें ना तुमी बरी हांगा ना थोड्या कडेन आयकलां हांवें जोर आवय बापायक बेस्टोवचे सोडवलेल्यार रावना म्हाका वता कालगरीच्या म्हणून हांव या नगरा वच म्हण सांग येवचें नाका म्हण सांग वचना ती वचना ती खंय वचें आनी बाप्पू कर गे सारके वस्तूर घालीचे जाल्यार तुमी दिचे. देखून ह्या बापायतावन शिकाचे आवय बापायने भुरग्यांनी सांगल्या बरे तुमी आयकोवचे न्ही पूण भुरग्यांनी तुमचे तावन देवाच्या संतोषाच्या आणि मोगाचे पळोवंक मेळाचे ते भुरग्याचे हक. जर तर तुमचे तावन देवाचो मोग जेजूची बेसांवां तांकां पळोवंक मेळटा तुमच्या दोगांय तावन आवय बापायन तावन ह्या मालगाड्या तावन घरा मालगाडयांत तुमच्या घराच्या मालगाड्या तावन तुमच्या भुरग्यांक देवाच्या मोगाचे आनी देवाच्या कृपेचे पळोवंक मेळटा साकोवंक मेळटा जाल्यार ती भुरगीं तुमकां व्हडले देवाचे आशिर्वाद जाता एवढाच तर. देखून इतल्यार हांव हांगा रावयता आणखी मुखारा ही हांवें सुरू केल्ली आनी मुक्काल वंटा आसा ही वापार फाल्यांच्या दिसा आमी ही वापार मुखार सुन 11 ही वापार आखेर जाताना इतले उगडास करीचे हे जिवीत मुजें घरा आशिल्ल्यांचे न्ही शेजारच्यांचे न्ही वाड्या घरांचे नाही फिरगज घरांचे नाही अन्य धर्माचे नाही जिवीत मुचे कोणी कितें म्हणो कोणी कितें जावं हांवें मात्र म्हाका सदांच जेजूच्या दादोसकायेन दवरिचे हांवें दवरिचे म्हाका इतलें हें करूंक कळना जाल्यार हांव निर्भागी. जर तर हांव म्हाकाच हरी एका दिसा हरी एका घडये जेजूच्या संतोषांत आनी जेजूच्या आशिर्वादांत हांव म्हाका दवरिना जाल्यार हांव जल्मन फायदो नातलो लज म्हाका इतलें करीचे हांवें हेर कितेंय आसूं दी कशें आसूं दी हांवें सदांच म्हाका जेजूच्या माना सजावन दवरीस सगळ्यांक हांवें जेजूच्या मोगाचे जेजूच्या आशिर्वादाचो मनीस हांवें म्हाका दवरिचे इतलें करीचे. इतलें केलें जाल्यार आमी खंडीत जावन बागी